आमकां कालूच हो रिपोर्ट मेळ्ळो आसा प्रिपेर्ड बाय एंटी करप्शन ब्रांच आनी हो रिपोर्ट तुमकां याद आसतली प्रिवियस कावन्सिल जे आशिल्ले तांणी एक टेंडर फ्लोट केल्लो ऑफ 64 वर्क्स आनी त्या टेंडरान आमी जायते सायट्स विजीट केले त्या टायमार आमकां कळून येयल्लें की कितलेशे बोगस वर्क्स आहा आनी जी एक्जिस्टींग वर्क्स आहा ताजेर टेंडर केल्लो. सो तेन्ना आमी जेन्ना आवाज केलो आनी तुमी सगळ्यांनी ताका हायलायट करून मिडियाचेर येयले तेन्ना लोक आयुक्तान सू मोटो कॉग्निजन्स घेतले आनी त्या प्रोसिडिंग्सा प्रमाणे एक ऑर्डर दिली की एंटी करप्शन ब्रांच हाजे ऑफिसरान ताजी इन्क्वायरी करची आनी तें जालें ऑफिसर नॉट बिलो द रँक ऑफ DYSP आनी त्या प्रमाणे त्या ऑर्डरी प्रमाणे DYSP मॅडम सुचिता देसाय हांणी बरो डिटेल्ड रिपोर्ट केल्लो आसा. प्रत्येक सायट विजीट करून तांणी आपली ऑब्जर्वेशन मांडिल्लें आसा ह्या रिपोर्टान आनी सांगपा म्हणल्यार 95% ऑफ द वर्क्स दॅट वर टेंडर्ड आर फावंड टू बी इरेग्युलर. तांणी फोटोग्राफ्स जायते भाशेन हें मांडिल्लें आसा वीथ प्रूफ. तांणी आपले हो रिपोर्ट सबमीट केल्लो आसा आनी हातूंत जे इरेग्युलरिटीज म्हणल्यार कितें आहा एक म्हणटा ते एक्जिस्टींग वर्क्स आहा ती टेंडर केल्ली आहा, एस्टिमेट्स आहा ती एक्झॅजरेट केल्ली आहा कमी प्रमाणान पूण एस्टिमेट वाडयल्ले आसा. स्लॅब्स म्हण दाखयल्यात 500, 300, 400 स्लॅब्स दाखयला पूण लिस्ट दिल ना हूंय घालपा जाय ते. इतलें म्हणल्यार की इवन जो हें आसा डिसिल्टींग वर्क आसा ताज्या रेजोल्युशनाचेरूय बी तांणी प्रश्न घातलेले आसा की चेअरपर्सनाक आनी चीफ ऑफिसराक रायट आसा काय म्हण 27 लॅक्सांचो टेंडर करपाक विथआवट कावन्सील रेजोल्युशन. कित्याक फाटीं टेंडर केल्लो विथआवट रेजोल्युशन आनी ताजे उपरांत एक मिटींग जाल्ली 14 मे 2020 आनी त्या मिटिंगाक एक रेजोल्युशन घेतलें म्हण दिल्लें आहा की एक्स पोस्ट सँक्शन आनी एंटी क्रायम करप्शन ब्रांचान हेंवूय रिकॉर्ड केल्लें आसा की देर इज नो प्रोविजन फॉर एक्स पोस्ट फॅक्टो रेजोल्युशन म्हणटा. आनी इतलें न्ही ताणें आनीकूय एक कॉल मुखार गेल्लें आसा तें व्हेरीफाय केलां की खरें हो रेजोल्युशन थिंग डिस्कस पूण जाल्लो जाल्यार ह्या मिटिंगेक तांणी GTV चॅनलाचे एक फेसबूक लायव्ह हाजेर व्हेरीफाय करून ताणें हें केल्लें आहा की हो सब्जेक्ट डिस्कसूच जावना पूण रेजोल्युशन रिकॉर्ड जाल्लें आहा. म्हळ्यार इतले व्हडले प्रमाणान हे फ्रॉड ट्राय करताले फाटली कावन्सील आनी आमी सांगपा म्हळ्यार व्हेरी थँकफूल आसा, सामकें काळजांतल्यान थँकफूल आसा की जो आवटगोईंग लोकायुक्त PK मिश्रा हांणी हें सू मोटो कॉग्निजन्स घेतलें म्हणून आनी तें सू मोटो कॉग्निजन्स घेतलें म्हण पयलीं सद्या 1 कोटी मडगांवकाराचे साल्वार जाल्या. रिपोर्टान तेंवूय बरयल्लें आसा की इंटरवेन्शन लोकायुक्तान केलें म्हण पयलीं सद्या म्युन्सिपालिटी एक एम्बेरेसमेंट जावपा आशिल्लें तें साल्वार जाल्या म्हण हेंवूय बी रिपोर्टान दिल्लें आसा. सो आतां रिपोर्ट येयल्लो आसा आमी डिमांड करता की जे रिकमेंडेशन दिल्ले आसा ह्या रिपोर्टान ते इम्प्लिमेंट करचे. हो रिपोर्ट DMA सबमीट केल्लो आसा. सो DMAन आनी गव्हर्मेंटान ह्या जे रिकमेंडेशन्स इम्प्लिमेंट करचे आनी आमचो जो डिमांड आहा की ह्या कारस्थानाक जितलो खर्च जाल्लो आसा टेंडरींग प्रोसेस म्हणनाका इवन लिगल फीज म्हणनाका जेन्ना लोकायुक्तान ही मॅटर गेल्ली त्या टायमार एक एडवोकेटूय बी हें केल्लो आनी एडवोकेट वॉज पेड बाय द म्युन्सिपालिटी. सो आमचो डिमांड आसा की ह्या एडवोकेट फीज जे आसा आनी टेंडरींग कॉस्ट जितलोय डिस्पेस जाल्लो आसा ते हे जे कोण रिस्पॉन्सिबल आहा तांचे कडेन रिकवर करचे. कित्याक तुमीच फ्रॉड करता आनी टॅक्स पेयरान तुमच्या फ्रॉडाक डिफेंड करपाचें हो खंयचो कायदो. सो आमचो तो डिमांड आसा आनी हाजेर इम्प्लिमेंटेशन सारकें जावचें म्हूण आमी मागता. जेन्ना एक कावन्सिलर नाजाल्यार चेअरपर्सन कसलेंच फ्रॉड करता, कसलेंच इरेग्युलरिटी करता, ताका पासून एक आमच्या गोवा म्युन्सिपालिटीज एक्टान 1968 एक्टाचेर कायदो आसा, सेक्शन आसा की तांकांय प्रोसिक्यूट करपाचे स्कोप आसा. ताका प्रोसिक्यूट करपाक स्कोप आमकां आसा जाल्यार ते गव्हर्मेंटान अप्रूव पयले सँक्शन करून ते प्रोसिक्युशन चालू करपाक जाता. So if there is something found where they're directly criminally liable or even civilly liable, then it has to be taken to its logical conclusion, followed by prosecution or followed by a suit for recovery, whatever be the case. Thank you.
We are now in ward number 2, where a work is proposed. It reads reconstruction of existing drain with precast RCC slabs near Asha Kamath house to Mohandas Burkar house via Dr. Desai residence. Now this is the site plan, location plan of the said work, and the site conditions we will check out. Now this is the location. As per the location, this is Asha Kamath residence, and on the other side this drain is shown for construction, reconstruction. Drain is there actually, only one side I think has to be constructed, and this drain also is proposed for construction, though it is already existing. This drain is already existing. Drain is existing, and so also on the other side. This is Dr. Desai Road, and this also drain exists already with slabs right up to there. This is Dr. Desai's compound wall, and this is the drain, existing drain. So the drain that is shown for reconstruction is this one, touching Dr. Desai's residence compound wall, and on the other side touching the other compound wall, red color one. This drain is in perfect condition with slabs. This is the drain. As we continue our series, we are now in ward number 1. The first work that is listed on the tender notice of Margao Municipal Council. It says reconstruction of an existing drain behind Sapna Sunshine Residency. Now this is Sapna Sunshine Residency dead wall, and this is the existing drain already, which appears to be in very good condition, perfect condition in fact. This here, there is a cross drain down here, and the drain goes this side. This is the drain, and then the Madel Road. The exception of probably this portion, I think the other is perfectly in good condition. Only this portion has to be done, but the estimate is 3.61 lakhs. This could be hardly 10 meters. This could be hardly 10 meters in length. Estimate shown is 3.61 lakhs. This is Sapna Residency, Sapna Sunshine Residency.